Chief Minister inaugurated the Akhil Gomantak Kshatriya Maratha Samaj Sankul at Porvorim in the presence of dignitaries and members of Samaj. Highlighting Samaj's rich legacy rooted in courage, self-respect and nation-building, the CM lauded its contribution in education, scholarship, youth and women empowerment, social welfare and cultural preservation, inspired by the idols of Chhatrapati Shivaji Maharaj and Chhatrapati Sambhaji Maharaj. The newly inaugurated Sankul was described as a hub for community engagement, skill development, cultural initiatives, marking a significant milestone for the Samaj. हे भव्य संकुल पूर्ण केल्याबद्दल वाचिका कमिटीपासून आतापर्यंत झालेल्या सगळ्या कमिटीचे देशात पुनश्च एकदा अभिनंदन करात आणि खास करून अभिनंदन बाप सुहास फळदेसाय तयार टीमीचे त्यांच्यानी ते शुभधनुष्य अदरवाईज कोणाक पेलचे नाशिल्ले ते त्यांच्यानी पेलले त्याबद्दल ताका पुनश्च एकदा खरोखरूच मनापासून खूप खूप अभिनंदन. कोणीच विचार करूंक नाशिल्लो की ह्या वर्सभराच्या भितर कितें व्हडलें संकूल आमी पुराय करपाक पावतले म्हणून. तातूंतल्यान आमी पळयता दर फावटी प्रत्येक फावटी भाशण जातालें हें पुराय जावपाक जाय आनी हें संकूल पुराय करपा खातीर तातूंतल्यान सगळ्यांचो तेंको जाय म्हणून. बट लिडरशिपीची गरज आशिल्ली की लिडरशीप ऑफ सुहास फळदेसाय आनी हांच्या एंटायर टिमी ही लिडरशीप घेतली तांच्यातल्या नेतृत्व गुणांनी हें फुडें व्हेलें. समाजांतल्या सगळ्या समाज बांधवांनी खूप मोठ्या प्रमाणात मदत केली आणि ह्या मदती खातीर सगळ्या समेस्त हांव समाज बांधवांचे बी खूप अभिनंदन करता. आमी पळयता की अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाज हो समाजाची वैचारीक आणि सांस्कृतिक प्रेरणा जर कोणा कडल्यान मेळटा आसत तर छत्रपती शिवाजी महाराज आणि छत्रपती संभाजी महाराज हांच्या तेजस्वी विचारसरणींतल्यान घडलेलो हो समाज आसा. म्हणून तर आमी सातत्यान स्वराज्य स्वधर्म स्वाभिमान सुशासन आणि ह्यो सगळ्यो प्रेरणा घेऊन सातत्यान आमी फुडें वता. तांच्यातल्यान मेळिल्ल्या प्रेरणेंतल्यान ह्या गोमंतकात जे ताका म्हणटा त्या गोमंतकाचो जर आमी इतिहास काडून पळयत जाल्यार एक गजाल प्रामुख्यान सगळ्यांच्या लक्षात उरपाक जाय. हांगासर धर्म परिवर्तन जर कोणी रोखलें आसत जाल्यार ते छत्रपती शिवाजी महाराज हांचो सगळ्यात मोलाचो योगदान आशिल्लें. नाजाल्यार हांगासल्या धर्म परिवर्तन म्हणा किंवा हांगासली मंदिरां उपस्थित जावपाक लागली ती खऱ्या अर्थान जर कोणी रोखली आसत जाल्यार ती पयली रोखली आसली छत्रपती शिवाजी महाराजांनी. सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून अनेक कामां खूब केली एक खूब मोठ्या प्रमाणात हांव आजूय ताचो उल्लेख करता. ह्या वर्सा म्हणटा की हांवें सुरवात केल्ली स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम, हांवें सुरू केल्ले म्हजे घरी योजना, हांवें सुरू केल्ली स्टाफ सिलेक्शन कमिटी. पण ह्या सगळ्या कामाच्या बरोबर हांव मुद्दामून केन्ना केन्ना जर म्हाका कोणी सांगत हांव उल्लेख करता नारव्या बांदलेल्या सप्तकोटेश्वराच्या मंदीर जे छत्रपती शिवाजी महाराजान बांदलें ते मंदीर म्हाका परत एकदा म्हणजे लोकार्पण करपाचो योग जो आयलो तो म्हज्या मुख्यमंत्री काळांतलो सगळ्यात मोलाचो आनी म्हत्वाचो योग आशिल्लो. आमी म्हणटा की गेल्या 60 वर्सांच्या कार्यकाळात ह्या मंदिरा कडेन कशा पद्दतीन ज्या पद्दतीन पळोवपाक जाय ते पळोवंक आयजूय बी गोंयच्या इतिहासात महत्वाचें स्थान आशिल्लें धार्मिक सप्तकोटेश्वर मंदीर आज मोठ्या दिमाखात उबें आहा. ह्या गोंयांत येवपी गोंयच्या इतिहासात ताचें नांव हें लखलखीत आनी उजवळीत हें कायमचें उरतलें. गोंयच्या इतिहासात महत्वाचो आशिल्लो दुसरो महत्वाचो उठाव म्हणजे आमी म्हणटा की कुंकळीचो उठाव. कुंकळीच्या उठावाचेर कुंकळीतले गांवकरी एक ल्हानसो कार्यक्रम ते सातत्यान करताले. हांव म्हजें भाग्य समजता की म्हज्या मुख्यमंत्र्याच्या कार्यकाळात 15 जुलय ह्या दिसा ताका राज्य मान्यता दिवपाचें काम जर केन्ना जालें आसत आनी तें म्हज्या कार्यकाळांत जालें आनी ह्या 16 महानायकांचो सत्कार करपाचें काम जे तांच्या फॅमिलींतलें काय आसना प्रमाणपत्र आमी दिवपाक शकले. 60 वर्सांच्या उपरांत आमी जर तेंचो उगडास करीत जातो दिसलो आसत जाल्यार होय म्हणजे हांव म्हज्या मुख्यमंत्री काळांतलो सगळ्यात व्हडलो कार्यकाळ म्हज्या कामांतलो हो खूब मोठो कार्यक्रम आसा आनी तो फक्त एक्याच पुरतो ना तर तो कायमचो उरतलो हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. कारण इट इज नोटिफायड इन द गॅजेट ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑफ द गोवा. तिसरो आनी म्हत्वाचो ठराव आमी म्हणटा दिपाजी राणेचें नांव ह्या गोंयच्या इतिहासात घेतल्या शिवाय गोंयचो इतिहास केन्नाच सोंपचो ना. पण सातत्यान आमी ह्या गोंयच्या इतिहासात 26 जानेवारी हांगासर दिपाजी राणे सलामी दिवपाचें काम जर केन्ना सुरवात जालें आसत जाल्यार तें म्हज्याच कार्यकाळांत जालें. होय म्हाका खूब मोठो अभिमान आसा
आज दिपाजी राणेचे पलटू आज हंगासर आसात तांच्यांनी तेंच्या स्वाभिमान घेतलो तांचोय बी 26 जानेवारी ह्या निमित्तान आमी पळयता की तोय दिपाजी राणेचो किल्लो परत एकदा पुनर्निर्माण करपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात सुरवात जालें हें गोंयच्या इतिहासांत उरतलें हें म्हज्या खातीर अभिमान आसा आनी हो सगळो इतिहास सांगता आसतना हांव सातत्यान पळयता की ह्या इतिहासाची दुराव फुडें व्हरता आसतनाय बी ह्या समाज संकुलात अशा पद्धतीचे कार्य आमच्या समाजात खूब मोठ्या प्रमाणात क्षत्रियांचे योगदान हे सातत्यान ह्या पुराय गोमंतकात सदोदीत उरलां आनी ताकाच लागून आमी म्हणटा की गोमंतकाच्या इतिहासा बरोबर ह्या मराठा समाजाचो इतिहास गोंय गोमंतकात तितकोच म्हत्वाचो आसा पण हो इतिहास फुडें व्हरपा खातीर त्याच पद्धतीचे कार्य समाजातल्या आसतल्या आतांचे नेतृत्व सातत्यान करतले हाची म्हाका खात्री आसा आनी म्हणून तर हांव समाजातले सुहास फळदेसाय आनी बाकी सगळ्यां मागता की हांगासले सामाजीक ऐक्य सांस्कृतीक ऐक्य शैक्षणिक प्रगती आनी सेवाभाव ह्या 4 पद्दतीन आमी सगळ्यांनी फुडें वचप हेच गरजेचें आसा आनी हे सामाजीक ऐक्य आनी सांस्कृतीक जतन जर आमी सातत्यान जर केलें आमी पळयता की हे सगळें करपा खातीर वेगवेगळे कडेन आशिल्लें नेतृत्व उदीत सगळ्यांनी फुडें वचचें आमी बरेचशे फावटी वेगवेगळ्यो गजाली ह्या गोमंतकांतल्यो पळयल्या हांव हाच्या सुवाळ्याचेर आनी चड उलोवचो ना पण हे सगळें उलयता आसतना म्हाका एक खास करून उल्लेख करून दिसता तो म्हणजे ह्या गोंयच्या प्रगतीक आशिल्लें गोंयच्या योगदानात आशिल्लें मराठा समाजाचें योगदान हे तितकेंच म्हत्वाचें आसा पण हाज्याय फुडें खूब मोठें योगदान दिवचेली ही जबाबदारी आत्ताच्या नेतृत्वाची आसा आत्ताच्या जे आमी जशें म्हणटा समाजाक किंवा इतर समाजाक घेवन फुडें वचपाचें काम हे सातत्यान हे सामाजीक बांधिलकी आशिल्ल्या सगळ्यांनी करप हे तितकेंच गरजेचें आसा म्हणून आज